Now the police have got a voice to speak on their behalf. The NGO Savera president Tara Kirkar says that the lady cops appointed to handle cases related to women are facing injustice. She also alleges that the police are being pressurized by their superiors to enforce traffic discipline on the roads. Goa has among the highest accident rates in the world. Also, traffic indiscipline includes drunken driving is very common. The state also sees a huge influx of tourists who mostly hire our two and four wheelers. जे पी एस आय जावं पी एस आय आसा हवालदार आसा हांकां टार्गेट केल्लें आसा 300 म्हयन्याचे 300 तूं 400 करिना 300 वयर जावपाक जाय 300 हें कंपलसरी आसा अशें प्रत्येक पुलिसाक तेंच्यांनी टार्गेट दिल्लो आसा कायद्यान बसता का बसना तें पळयनासतना सगळे पुलीस खाची खाचींनी रावन सिटीन तांकां हायवे रोड उरपाक रावपाचें ना सिटीन रावन सुद्दां ते लोक तेंचे त्या त्या एरिया भितर ते लोक आपलें काम करीत आसा आमी डीजीक लॅटर दिला आनी डीजीक सांगलें की तुमी तांकां तें कंपलसरी केला तेंचे ते 300 300 हें करपाचें ना जाल्यार तुमी तेंचो पेमेंट 10,000 15,000 जे तुमी कट करता तेजेरूय तुमी लक्ष घालपाक जाय अशें म्हणून जर कित्याक तेंचे ऑफिसर आसा ते तेंचेर दबाव घालीत आसा 37 40 35 का 32 आमकां एल पी एस आय घेतलेली त्या सगळे एल पी एस आयन सुद्दां ट्रॅफिकेक मारलेले आसा आमी डीजीक तें विचारलें की तुमी लोक हे बायलांक लागून केशी जेन्ना वाडटा आनी हे केशी वाडटा म्हणून तुमी एल पी एस आय घेतले ते लोक फक्त ट्रॅफिकेक दिश्टी पडटा आनी ट्रॅफिकेक जर तेणें तितलो टार्गेट पूर्ण करूंक ना तेजे पयशे कट जाता आनी एकट्यान आमकां अशें सुद्दां सांगलें की ते आमी ते पयशे आमचे कट जाता 10,000 15,000 जाल्यार आमकां पेपर सुद्दां जाय जाल्यार ते गोवोरमेंटा कडसून आमकां मेळना परत आमी आमकां पेपर जाय कितें जर ड्राफ्ट करतलो जाल्यार कितें परयतलो जर पंचनामा करतलो जाल्यार सुद्दां आमी आमचे पयशे मोडचे पडटा Our video journalist is Irshad Sheikh from Panaji.